बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलिती यासकांचे नावे मोगाचे प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सदैकाळाच्या 15व्या हप्त्याचो शुक्रार. देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आम्ही सकडे हंगसर आसाव. तर आता आईच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आम्ही कंसोवया. सामाते हो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान सोमकतलो. ताच्या सिसांक भूक लागली देखून ते कोणश म्हूण खावंक लागले. परिजवांनी हे पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुझे सीस साबताच्या दिसा करूंक आडवरले करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्याक भूक लागल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात? देवाच्या घरांत भितर सरून फकात ह्या जाका शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवरले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे? हर एक साबताच्या दिसा देवळांत ह्या जाक साबताचो विशव मरतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून म्हणलां ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात? देखून हांव तुमकां सांगता, देवळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्ही. ह्या उतराचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्याक तुमी केदींच अपराधी करतनात, तर मनशाभूत साबताचो धनी. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावनांनी भयणीनो, आमच्या समाजांत जायते कायदे, नियमा, रिती आनी परंपरा आसा. हें भोव बरें. एक नागरीक समाजाक नीती नियमा भोव गरजेची आनी नीती नियमा वरवीं थोडी शिस्त आमच्या जिवितांत रगता. नाजाल्यार आमचें जिवीत सांते बरी आड्डादिड्डी. पूण मनशाच्या काळजांत अनेक नियम आसा. हे नियम जावन आसा कोणें केल्ले न्ही, कोणें बरयल्ले न्ही, खंयच्याय बुकांत पिनल कोडांत आसचे न्ही. मनशाच्या काळजांत ताचे कोशेडस वा देवाचो ताळोस एक वर्त नियम. आनी केन्ना आपलो एकलो मनीस त्या ताळ्याक आयकता तो देवाची खुशी करता. भायले मनशांनी केल्ले नियम थोडे फाटी सत आहले फट करूंक पुरो, फट आहले सत करूंक पुरो. पूण सत नीज सत फट जायना आनी नीज फट सत जायना. आयच्या आधुनीक संवसारांत आमी पळयता, आमच्या मिडिया ट्रायल म्हणटा हांव, सामाजीक मिडियांत जायते फावटी खंयचोय विशय कसेंय गुंडायतात. सत आहले फट करतात, फट आहले सत करतात. हे मनशाचें चिंतप आनी मनशाची रिती रिवाज. पूण देवाचे कोशेडनांत, मनशाच्या कोशेडनांत, अंतस्करणांत नाय सत सतच उरता. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू आनी ताचे सीस साबत दिसा गोवाच्या शेतामदल्यान येताना रिझेवांनी पळयले आनी जेजूचे सीस कणशे म्हूण काताले. हे जुदेवांच्या साबत दिसा तांणी उपास करचो आसलो आनी विशेव जे आसलो हे नियम मोडले बरी. पूण जेजू म्हणटा, एक इंग्लिशांत गाद आसा, एवरी लॉ हॅज एक्सेप्शन म्हणून.
हर एक रुलीक रेगरेक एक एक्सेप्शन असता, विनायती, एक रितीची विनायती. आणि यशंत जायचे तसंच जायचे म्हणजे आपण नातल्याने दारून काळजाच्याने. जायते जण वाद करतात, ही रूल ही रेग्रो आणि अशंत जायचंय म्हणून. त्याच्या बायल्यान चिंतूंक वचनात. तेन्ना आमी एका मनशाक एका रुलीक आनी रेग्रेक सरी करता वा ताच्यांनी सकल आमी ताका हाडटा. मनशान केल्ली एक रूल आनी रेग्रो एका मनशा सैमाच्या की मनशापणाच्या की वर्ते जाता. केन्ना अदीक रूल आनी रेग्रो आमी मानसीक जावन एसेन्स जायचे म्हणून अंटता ओंगी, ते एका रितीचे भयोत्पादन वा एक फंडामेंटलिझम म्हणटा आमी, एक रितीचे एक मानसीक उणेपण. पूण जेजू रिती रिवाज ताणें पाळल्यो पुरा, कितें पुरा पाळूंक आसा त्यो पाळल्यो. पूण तो केवळ त्या रिती नियमाक लोबधन रावना. जायते विशयी कितें त्या उणेपण आसलें रिती रिवाजांत ताणें दाखयलें. तुमकां मैजन अशें म्हणलां, हांव अशें म्हणटा म्हणालो. तुमचे नियमशास्त्रांत अशें बरोवन घालां, तरी ताची संपूर्णकाय अशी म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. उपास करी जाय, पूण उपास करचो म्हळ्यार केवळ कांय नासतना, पोटाक नासतना, दोन जेवणां सोडून खंयच्याय दिसा रावल्यार पूण देवाक लागशिल्लो जाता म्हणून अर्थ न्ही. म्हाका भावनांनी भयणीनो, आयच्या वांजेलाचे 11 वळ सांगता, म्हाका जाय दया, बलिदान न्ही. बलिदानां, ओम बलिदानां, रुली रेग्रो जुदेवांच्या धर्मान जायते आसले, पूण दया, मोग, मनशापण नातले. देव पळयता मनशापण, मनीस पळयता बायल्यो रुली आनी रेग्र्यो. आमी देवाक मेसोवया आनी दया दाखोवया. पयल्या थंय मनशापण आमचे थंय आमी रुतां करया. म्हज्या भयणां भयणीनो, एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, तुज्या पुताक तेजे सैम दिवन तुवें ह्या संवसाराक धाडलें. ताणें नीज मनशापण कितें म्हणून आमकां दाखयलें. केवळ शुल्लक कारणां, रिती रेग्रो आनी म्हजेंच शीर चिंतप काडून हांवें मनशाचो द्वेश करच्या बदलाक मोगान म्हाका जिवंक शिकय. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. सर्वणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सर्वणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकर, तुजें साकर निसोपूत, म्हज्यो सांगली तुवें मोडून उडयल्याय. सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. सर्वेस्परान केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळतलो. सर्वणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकणतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा.
आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतना ह्याच सप्टेंबराच्या 20 आनी 9 तारीख न्हू, ऑक्टोबराच्या 15 तारखे म्हणसर आमी युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रीक पयण आसा केला. रोमाक, वातिकनाक, पादवाक, आसिसीक, प्रागाक, जर्मनीक, स्वित्झर्लंडाक, फातिमाक, लुट्साक हे यात्रेक पयण आसा. तुमकां ह्या पयणांत भाग घेवंक अवकाश आसा. आनी ह्या पयणाचो खर्च 3,40,000 3,40,000 हातून सक्कड खर्च आयलो. दुसरो खंयचोच खर्च ना, सक्कड खर्च हातून आयलो. जर तुमकां ह्या पयणांत भाग घेवंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर एडगा आनी ब्रदर मेलरिक रोड्रिगस दोगी कर्मेलीत, सिप्रियन मिनेझस ऑस्ट्रेलिया तावन, हान्स पचेको मीरा रोड मुंबय तावन, मेगन ग्रेस नूनेस गोंयां तावन, वलोइस सेबिडायस वेर्ना गोंयां तावन, सिप्रियन मिनेझस ऑस्ट्रेलिया तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवादीन डेसी लोबो मंगळूर हिका सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.